Like, subscribe, and get notified. Through the Staff Selection Commission, the Goa government on Wednesday appointed 21 accountants in the Directorate of Accounts. Chief Minister congratulated the newly recruited accountants and urged them to perform their duties with honesty and integrity, and not merely occupy government seats. He cautioned against developing ego due to official positions, saying that officers should remember they are servants of the people, not their rulers. नवीन अकाउंटंट ह्या भरती खातीर हांगासर जमिल्ले समेस्त नवीन सिलेक्ट जाल्ले सगळे अकाउंटंट म्हणजे 21 अकाउंटंट आमी आज भरता. परत एकदा स्टाफ सिलेक्शनाच्या वतीन तांची निवड जाल्या त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे खूप खूप शुभेच्छा. आमी पळयता की स्टाफ सिलेक्शन दर फावटी नवीन रिक्रुटमेंट टायम टू टायम करता. ह्याच हॉलांत थोड्या दिसा पयलीं आमी PWDतले इंजिनियर TA हांची सगळ्यांची रिक्रुटमेंट केली. आज म्हाका तुमचें अभिनंदन करता आसतना खूब खोस भोगता की तुमी सगळे जाण स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान सिलेक्ट जाल्यात. तुमी ह्या पोस्टाचेर रुजू जातले. थोड्या दिसाच्या भितर तुमची ट्रेनिंगूय बी कंप्लीट करतले. डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स आमच्या हांगासर आसात, चीफ सेक्रेटरी आसात. सरकारांतले CC कंडक्ट रूल हे तुमी पयल्यान पयलीं समजून घेवचे की सरकारांतले रुल्स कितें आसात. बरेचशे फावटी आपूण खुर्चेर बसल्या उपरांत त्या खुर्चेची गुरबी तकलेक मारची न्ही, हें म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. की बऱ्या व्हडल्या पोस्टाचेर गेल्या उपरांत बरेचशे फावटी आपूण खूब व्हडलो ऑफिसर आसा अशें सगळ्या जाणांक दिसूंक लागता. बट तुमी ऑफिसर आसून सेवेकरी आसात हें लक्षात घेयात. लोकांची सेवा करपा खातीर थंय आसा हें तुमच्या घट्ट तकलेन आसप हें गरजेचें आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की ज्या मेरीट बेसिसाचेर तुमी सिलेक्ट जाल्यात तर तुमचें अभिनंदन करता आसतना मेरीट बेसिसाचेर सर्वीस डेलिव्हरी बी दिवची लोकांक. आनी त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तशें तुमी लोकांक आनी डिपार्टमेंटात काम करता आसतना तितल्या तत्परतेत करतले हाजी हांव अपेक्षाय बाळगिता. आनी तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा अभिनंदन करता. तुमचे पेरंट्स सगळ्या जाणांचे आयज हांगासर आयल्या त्या पेरंट्सांचेय बी हांव अभिनंदन करता. आनी सातत्यान तुमी बऱ्यो सर्विसीस म्हणजे सरकारी खात्यांत दिवपाक काम तितकेंच प्रॉम्प्ट रित्या आनी त्याच बरोबर आमी ताका म्हणटा की इनोव्हेशन आनी टॅक्नोलॉजी हाजो यूज करून आमी आमच्या प्रायवेट, कारण तुमी बरेच जाण प्रायवेट सेक्टरांत काम करतले आसतले, त्याचो एक्सपिरियन्स तुमी गव्हर्मेंट सेक्टरांतूय बी तशा पद्दतीन हाडटले. आमी ताका म्हणटा की कॉर्पोरेट सेक्टराचेर जशें काम चलता त्याच धर्तीचेर तें काम हें गव्हर्मेंट सेक्टरांत चलपाक जाय. तितकें प्रॉम्प्ट रित्या हें काम जावपाक जाय आनी तुमी तें काम करतले हाजी अपेक्षा करता.